केश आहे तुम्ही सगळ्यांना तुम सोयली बरं असतो म्हूण तर हांव बरो आहा आनी आज हांव कितें करता तुमकां खबर आहा आज हांव चिकन शाकोती करता आनी आतां कित इंग्रेडियंट्स घेयले ते हांव तुमकां दाखयता आनी कितू क्वॉन्टिटीन घेयले ते गायज आतां हांव तुमकां दाखयता कित घेयले ते हे हाफ केजी चिकन मेन इंग्रेडियंट्स चिकन शाकोती करपाक आनी ही कोथमीर घेयल्या थोडी घेयल्या आनी करीपत्ता आनी हिंगा एक पियाव घेयला आख्खो एक नाल्ल घेयला आनी हाफ टेबल स्पून हल्दी घेयला आनी थोडेशे तेल घेयला आनी हो गरम मसाला 2 टेबल स्पून आनी 1 टेबल स्पून मीठ घेयला आनी जिंजर गार्लिक पेस्ट आनी एक टोमाट क्यूब्स कट केले आनी हिंगाय तशें करून 2 पियाव लांब कट केले आनी एक मिरसांग लांबू कट केल्या आतां हे आमी फ्राय करतली आनी मागीर तेजो पेस्ट करपाचो ह्यो आनी हो गरम मसाला तितून घालपाचो आतां ते हांव तुका फ्राय करता दाखयता गायज आतां हे चिकन बरें धुवन साफ केला आनी आतां कित लावपाचें हांव तुमकां दाखयता हे मीठ लावपाचें आनी थोडो जिंजर गार्लिक पेस्ट घालपाचो आनी तेका बरें मिक्स करपाचें गायज सोय आतां तेका ते सगळें लायन मातशें कोन्न हांव तेका रेस्ट करपा दवरता आनी आतां गॅस ऑन करपाची आनी तितून सोय पियाव ते सगळें घालपाचें हल्दी बी तेल घालप ना ड्राय हें करपाचें सोटे करपाचें आनी स्लो फ्लेमीचेर करपाचें चड गोल्डन ब्राउन करपा आनी तेका दिस्तू करपाचें गायज मागीर तेच केसो कलर येवपा जाय तो मागीर आमी सोकोल थिंग घातोली दाखलो येतो थिंगा सोकोल व्हिडिओ गायज चोय ते आतां जालें आतां गॅस बंद कर मातशें करून न्हिवपा दवरपा तेका मागीर तेका मिक्सरान घालपाचें गरम मसालाय घालपा आनी पेस्ट करपाचें गायज सोय आतां ते 5 मिनटान रोखडे न्हिवता ते आतां मिक्सर जारान घायला आनी आतां तितून गरम मसाला तुमकां सांगलो न्हू कितू क्वॉन्टिटीन घेयले ते 2 टेबल स्पून म्हणून आतां तो तितून घालपाचो आनी हांवें हाफ ग्लास उदक घेयला मातशें चोडू घेयला ते तितून घालपाचें तुमकां आटपाक कितू जाय तितून तुमकां घालपाचें आनी आतां हांव हेजो पेस्ट कोत्ता आनी तुमकां दाखयता गायज आतां पेस्ट करून जालो चोय काय बरो करून जालो तो आनी आतां तेका हांव सायडीक दवरता आनी मागीर गॅस ऑन करपाची आनी तितून थोडेशें तेल आनी करीपत्ता घालपा तितून आनी तेकाय बरें सोटे करपाचें ती बरें सोटे जाल म्हणटरी ते पियाव आनी मिरसांग घालपा तितून आनी स्लो उजाचेर तळसुपाचें गायज आतां पियाव बरोबर सोटे केला आतां तितून टोमाट घालपाचें गायज तुवें आतां बरें करून सोटे केलें तेका आनी आतां ते तितून थोडी साकर घालपाची चोय आनी तेकाय बरें करून सोटे करपाचें आतां आमी कितकोन चिकन शाकोती कोताय ती तेश को हांव आमगे रेसिपी तुमचे बारा शेअर कोता कित्याक जाय जाणांगे दुसरे भाशेन आसताय न्हू ही आमी सोदां घरां कितकोन कोताय तेसो रेसिपी हांव तुमचे बारा शेअर कोता आनी आतां तें बरें सोटे जालें आनी आतां तें थोडेशें काडटा आनी मागीर हेजें हांव कितें करता तें हांव तुमकां दाखयता आमी आतां तें चिकन मॅरिनेट करून दवरलो न्हू
ते तितून घालपाचे आनी थोडे दवरला सगळें काडना पियाव बीन आनी हेका बरें मिक्स करपाचें आनी बरें मिक्स जालें म्हणटरी मातशें तेका झाकून शिजोवन दवरपाचें कित्याक तितून आतां उदक सुट्टा न्हू तेजें मातशें शिजता तें गायज आतां हाफ स्टीम जालां आसतलें तें हांव तुमकां दाखयता अशें बोगले दाखयता सो गायज अशें करून जावपा जाय मागीर तेका हांव एक आयदनां काडटलो सगळें तें एक आयदनां काडपाचें चिकन आनी मागीर हें आतां सगळें काडटा आनी मागीर हांव कितें करता तें तुमकां दाखयता सो गायज आतां तें सगळें एक आयदनां काडलें आनी आतां पियाव हांवें थोडो कांड दवरलो न्हू सोटे केलो तो तितून घालपाचो आनी तें सामको बरें सोटे करपाचें मातशें सोटे जाल म्हणटरी तो पेस्ट केलो न्हू तो तितून घालपाचो तेंय घालून बरें मिक्स करपाचें आनी न्हू तुमकां हितून पातळ दाट जाय तें तुम चोयाय चॅक कोराय हितून आतां मसाला लागलो आनी तितून हांव थोडेशें उदक घाल तें मातशें हालोवन तें हांव उदक घालतलो आनी तेका मातशें बरें करून तोळशिपाचें मातशें बरें हरकत येयलेल्या भाशेन जावपा जाय तें आतां तें बरें तोळसोत तें हांव तुमकां दाखयता बरें तोळसोत बीन म्हणटरी गायज आतां तेका बरो हरकत येयलो आनी तुम टेस्ट करून चोयाय कितें जाय तें आतां हांव तितून एक वेजिटेबल मॅगी घालता आनी तुम टेस्ट करून चोयाय तुम मीठ जाय आनी मॅगी जाय ती तेका बरें मिक्स करपाचें आनी तें चिकन आहा न्हू तें तितून घालपाचें आनी तेकाय बरें मिक्स करपाचें आनी स्लो फ्लेमीचेर तेका धाकून शिजोवपाचें मातशें धार दवरपा जाय ओतना जावपाक आनी तुमी ही रेसिपी घराको ट्राय कोराय ही आम कोताय तेश कोर रेसिपी बरी जात ती तुमी घराको ट्राय कोराय आनी त्या शिजोल म्हणटरी हांव तुमकां दाखयता गायज आतां आमगे शाकुती रेडी शाकुती सो गायज काय बरोबर जाली आनी आतां ते गार्निशिंगा हें घालें कोरिएंडर कोथमीर आनी आतां हांव सर्व करता आनी तुमकां दाखयता गायज आतां हांव तें सर्व करता चोय काय बरोबर जालें तें वास जाल्यार बरो येता गायज आतां हांवें ती ग्रेवी घालता तेजेर गायज वास बरो येता तुम जाय जाल्यार तुम रोस आमलेटूय करूं जाता आमलेट करपाची पियाव बीन गायन आनी तेजी ग्रेवी आनी चिकनाक कुडकायन जाली रोस आमलेट रेडी तुम गायज व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक कोराय फ्रेंड्सां बरा शेअर कोराय आनी न्यू आहाय जाल्यार सबस्क्रायब करूं आसाय थँक्स फॉर वॉचिंग आनी कॉमेंट कोराय तुम खुंयसर चोयताय ती थँक्स फॉर वॉचिंग गायज बाय बाय टेक केअर